एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका फावले. मनशा पुता, इस्रायेलाच्या गवळ्या विरोध प्रवाद कर आनी तांकां सांग. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, आपणाकच पोसतात त्या इस्रायेलाच्या गवळ्यांचे खटा गवळ्यांनी हिंडाक पोसूंक जाय न्हय? तुमी दूद पियेतात, लोवेंची वस्त्रां न्हेसतात, सरबेल्ल्या बकऱ्यांक मारतात, पूण हिंडाक तुमी पोसिनात. अस्कत्यांक तुमी घट करूंक नात, पिडेस्तांक तुमी बरें करूंक नात, घायेल्ल्यांचे घाई तुमी बांदूंक नात, वाट चुकलेल्यांक तुमी फाटी हाडूंक नात, सांडलेल्यांक तुमी सोदूंक नात, आनी घट आसलेल्यांक तुमी जबरदस्तेन चलयल्यांत. कोणूच गवळीनातलो देखून म्हजे बकरे शिंपडले आनी रानवट मनजातींच्या घासाक सांपडले. म्हजो हिंड हर एक पर्वताचेर आनी हर एक दोंगराचेर भोंवूंक लागलो. म्हजो हिंड अख्ख्या संवसारार शिंपडलो. कोणेंच तांची पर्वा करूंक ना, कोणूच तांकां सोदून वचूंक ना. देखून गवळ्यानो, सर्वेस्पराचे उतर आयका. म्हज्या जिवाचो सपत उलयता तो सर्वेस्पर देव. म्हज्या हिंडाक लुटलो आनी गवळी ना जावन तो रानवट मनजातींचे खाण जावंक पावलो देखून म्हज्या गवळ्यांनी म्हज्या हिंडाची पर्वा करूंक ना. बगर आपणाकच पोसलें आनी म्हज्या हिंडाक पोसूंक ना देखून. गवळ्यानो, सर्वेस्पराचे उतर आयका. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव म्हज्या गवळ्यां विरोध आसां. हांव म्हज्या हिंडाक तांच्या ताब्यांतलो घेतलो आनी म्हज्या हिंडाक पोसूंक हांव तांकां दिवचो ना. हे परी गवळी आनीक आपणाकच पोसचे नात. म्हज्या बकऱ्यांक हांव तांच्या तोंडांतले सोडयतलो आनी ते आनीक तांचे खाण जावचे नात. कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांवच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरावाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या दुस्मानांच्या दोळ्यां मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान माखताय, म्हजें पात्र भरोन वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दिताली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलों. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. सर्गेंचे राज्य अशें म्हणयेत. एकलो धनी आपल्या दाखा मळ्यांत दीस कुलीच्या आळांक एकठांय करूंक म्हूण फांत्यार उठून भायर सरन गेलो. हर एकल्याक दिसाक 1 रुपया नाण्या लेखान मजुरी दिता म्हणून निश्चित करन ताणें आपल्या दाखा मळ्यांत
तांकां कामांक धाडलें. सकाळींच्या 9 वरार तो परत्यान भायर गेलो आनी सांते लागीं रिकामे उबे आसलेले हेर थोडे जण ताणें देखले. तुमी म्हज्या दाखामळ्यांत कामांक वचा म्हणालो तो, आनी तुमकां फावो ती मजुरी हांव दितलों. आनी ते कामाक गेले. परत्यांनी दनपाराच्या सडणे 12 वरार आनी उपरांत 3 वरार तो भायर गेलो आनी तशेंच केलें. शेकी सांजेच्या 5 वरार तो परत्यान भायर गेल्ल्या वेळार सांते लागीं उबे आसलेले आनीक थोडे जण ताका मेळ्ळे. तुमी सगळो दीस हांगा रिकामे रावन कित्याक वेळ पाड करतात? म्हणून ताणें तांकां सवाल केलें. कोणेय आमकां कामांक धरूंक ना म्हणून तांणी जाप दिली. तो तांकां म्हणालो, बरें, तुमी म्हज्या दाखामळ्यांत वचून कामाक लागा. सांज जाली आनी मळ्याचो धनी आपल्या मोकद्दमाक म्हणालो, आळांक आपय आनी तांची मजुरी दी. निमाण्याथावन सुरू करून पयल्याक पर्यान दिवन वच. तवळ 5 वरार काम धरलेले मुखार आयले आनी जण एकलो 1 रुपया नाण्या लेखान मजुरी घेवन चल्लो. उपरांत पयले कामाक धरलेल्यांची सर्ती आयली. आपणाक चड मेळटलें म्हूण तांणी चिंतलें, पूण तांकांय मेळ्ळें जण एकल्याक 1 रुपया नाणें. तो घेवन धन्याक पुरपुरोन ते म्हणाले, निमाणे कामांक आयिल्ल्यांनी 1 वराचें मात्र काम केलां, पूण आमी कर्कट्या वोतांत पडून दीसभर घोळ्ळ्या. जाल्यार आमकां दिल्ली तितलीच मजुरी तुवें तांकांय दिली. तवळ धन्यान तांचे मदल्या एकल्याक जाप दिवन म्हणलें, आळे इश्टा, तुका हांवें कांय अन्याय करूंक ना. दिसाक 1 रुपया नाण्या लेखान मजुरी घेवंक तूं ओपुल्लोय न्हय? आतां घे तुजी मजुरी आनी चल. तुका दिल्ले तितलीच हांवें निमाणे कामाक धरलेल्यांक दिवची ती म्हजी खुशी. म्हज्या दुडवाचेर म्हाका अधिकार ना कितें? वा म्हजें उदारपण तुज्या दोळ्यांक तोपता? अशें जीं कोण निमाणीं आसात तीं पयलीं जातालीं, आनी जीं कोण पयलीं आसात तीं निमाणीं जातालीं. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्त.